पळयात ओपा पंपावतल्यान दिसाक हे अशे लाखांनी लिटर उदक व्हावत आसता. उदकूय सामके नितळ. हे उदक इतले व्हावता की ताचो फुडें वचून व्हाळ जाता. निमणे हे उदक खाणेपार न्हंयत वचून मेळटा. फाटली कितलीशीच वर्सां जाली खंय हे अशें चित्र. तेणी हे उदक वेस्ट जाता. जे लोकांक गोंयांत उदक ना, उदका खातीर पातिशेर येता. कोळश्यो बिळश्यो घेवन लांब 1-5 मिटर 2 मिटर चलचें पडटा. आनी लोक सामके अक्षरशा एप्रील मे म्हयन्या म्हणल्यार उदकाक सामके आशेता. तेन्ना हें जें उदक वेस्ट आसा तें तेंचे टॅक्निशियन, तेंचे डिपार्टमेंट, जेई एई, सुपरवायजर, वर्कर हेंच्यांनी सगळ्यांनी लक्ष घालून बाबा हें तुरंत तेंच्यांनी तें पळोवचें पळय कशें कितें जाता तें. बाबा तें टाकयो खरेंच धुयता काय ना धुयता हेजेर वयलो जो मनीस आसा पळय तेणें लक्ष दिवन हें लक्ष केंद्रीत करून तें सारकें वेवस्थीत करचें. आमी एक सर्वे केलो बारीकसो आनी सर्वेन अशें आढळून येयलें की खूब कडेन लिकेज आसा. बारीक बारीक लिकेज आसा, थोडी मोटी पायपां लिकेज आसा. आनी हांगा वयर डिपार्टमेंटान कुट्टीन जर पळयत जाल्यार हें बऱ्यांतलें बरें चकचकीत उदक जें आसा पळय न्ही, जें कोणाचें तान भागोवं येता, तें कितलेशेच हजारांनी लाखांनी लिटर 24 तास चालू आसा, कितलीशीं वर्सां जालीं. ताका लागून हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की तेंच्यांनी लक्ष घालचें ह्या इशूचेर. आनी जर खरीच कितें लिकेज आसा, जर आनी कितें इशू आसा जाल्यार तो त्वरीत तेंच्यांनी इशू सॉल्व करून हें उदक बंद करचें, जेणे करून जेंकां उदक मेळना तेंकां एटलीस्ट दिसाक 1 वर 2 वर तरी उदक मेळून. थंयल्यान जें येता पळय न्ही, हिंगल्या पंप हावसा कडल्यान जें येता पळय न्ही, तें डायरेक्ट खाणेपारच्या न्हंयक जॉयन जालां. सगळें वेस्ट वता उदक. हें सगळें वेस्ट न्ही. ऑफिसरांक विचारल्यार ते खंय सांगतात टाकयो धुतात तेन्ना हें उदक व्हांवता. मात दिसाची 24 वरां टाकयो धुतात काय म्हूण थळाव्यांचो प्रस्न. आतां पिवडीचे जे इन्सायडर आसा की ते सांगता की आमी जे आमच्यो टाकयो धुता त्यो टाकयो धुवन जें उदक वेस्टेज वयता पळय न्ही तें उदक. पूण म्हाजो मुद्दो कितें आसा, जर तुमी टाकयो धुता, जर तुमी टाकयो 24 वरां धुता, कित्याक हें उदक जें आसा तें कितलीशीं वर्सांनी 24 वरां चालू आसा नॉन स्टॉप. टाकयो 1 वर 2 वर धुता आसतले जाल्यार मागीर तें 2 वरांनी उदक बंद जावपाक जाय. पूण म्हाका दिसता हें उदक टाकयो जें निवळ करता पळय न्ही तेजें उदक न्ही हें. आनी तें दिसता पळय न्ही मिनरल उदक जें आसा पळय तेज्या पेक्षा निवळ उदक हें आसा. प्रुडंटान हे विशीं जाणून घेवपाक पंप हावसाच्या ऑफिसराक काडपाचो यत्न केलो. मात तो लिवेर आसा म्हूण स्टाफान सांगले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.